केस काजार केस जाला बेश्टो टायम वेस्ट केलो तेणें. काजार हें काजरा सोड म्हाका तुगे बरो लागलो ना. कित बरो लागलो ना? अरे मनशा मोटी एक देख आसता, एक रीत आसता. मागीर तेंगे बुफे पडो स्टार्ट जालोली न्हू. हांव मुगे प्लेटी म्हाका कितें जाय तें घेयला आनी येयलो. तूं तुगेल्यो एक प्लेट घेवन येयला, मागीर आमकां वचोन आनी 2 प्लेट बनून घेवन येयलो मरे. तूं तुका देख आहा जेवपा खावपाची. पयली एक प्लेट घेवन येयली तूं कदलाचेर दवरल्या, हांवें चोयलें तुका. दुसरी एक घेवन येयला कदला पोंदा गायला. आमकां तूं तिसरी घेवन येयला आनी कदला सायडी दवरला. आतां त्यो 3 प्लेट घेवन येवं पर्यंत तुका कोण्या लोकांक चोयलो ना. थंयता इचाता ती म्हाका ओकले माय ती पाय बी इचाताली. मागीर तेणें तुका इचाल ना ह्यो 2 प्लेट एक्स्ट्रा कोणा वत काय म्हणून? इचालो तेणें म्हाका. मागीर कितें सांगिल्लें? हांवें तुका म्हूण सांगलें 2 धोलडी रे, तेका लागून ती ओकले पाय बी म्हाका चोयता मुसता. कितली मनीस रे तूं. आनी मागीर म्हाका म्हळ्यार म्हाका लॉस जावपा ती 3 प्लेट जेवपा आयली काय म्हणून तुजे गायले 2. सावथ केश लागली तुका? सावथ तितोड म्हाका म्हाका सामकी ड्राय एश लागले. मागीर सोडा पडोन जालो तितूंक. हांवें पयर फाटीं आमगे थिंग मरे आमगे एकले सरपंचान सावथ केलोली. काय बरी केलोली. हय तेणें स्टार्ट करता कितें स्टार्ट केलो जाण तूं? मोगाळ न्हवरो आनी मोगाळ अकलबाय. तशेंच एकटवलोल्या भावांदो आनी भयणांदो. काजार म्हणचे एक तियात्र. कितें काजार म्हणलो तियात्र? हय रे. कितें बरें जसो तियात्र आमी हॉलान दाखयतात आनी तो तियात्र लोकांक मानवलो जाल्यार लोक हेर लोकांक सांगता तियात्र एकदम बरो. तेच भाशेन व्हंकल म्हणचे एक तियात्र आनी जी त्या घरान भितर सरता त्या घरांतलो न्हवऱ्याचो पाय, न्हवऱ्याची माय, न्हवऱ्याची भयण, न्हवऱ्याचो भाव, त्या घरांतली ऑडियन्स. आनी तेजी कर्तुबां तर व्हंकलेची बरी जाली जाल्यार हें ऑडियन्स गांवार सांगोंक पावता सून एकदम बरी, तियात्र एकदम बरो. आनी सुनयेचें कितें वायट जालें जाल्यार तीच आख्ख्या गांवार पेरगांव घालतात सून पाड पडलेली हलकट. सेम तियात्रा भाशेन तियात्र बरो जाल्यार ऑडियन्स लोकांक सांगता एकदम बरो तियात्र म्हूण आनी बरो न्हू जाल्यार मागीर बोड बोड घेवन घरा वचपाचें. सून बरी न्हू म्हूण लोकांक सांगपाची. हय तशें करून जावपा जाय आसलो न्हू. आनी आनी एक आमगे थिंग मरे एक सरपंचान एक डिप्युटी सरपंचान सावध केलोली तेगे सारकी बरो लागलो म्हाका. तेणें कितें केलो जाण तूं स्टार्ट सावदी? मोगाळ भावांदो आनी भयणांदो, पयले सुवातेर तुमकां हांव काजार म्हणचें आनी व्हंकल म्हणचें कितें तें सांगता. व्हंकल म्हणचे एक दोशीची बशी. व्हंकल म्हणल्यार दोशी बशी? हय. दोश पातळ आसतना ती दाट करूंक जायते जाण चाळो मारतात. चाळो मारून मारून दोश दाट जाली म्हणटच सगळे कुशीन सोदतात, दोशीची पीर जाता आनी कोणाच्याय तरी ती गोळ्याक पडटा. ही ही सावध म्हाका बरी लागली. पीर जाता. अरे कळ्ळो ना. तेच भाशेन एक व्हंकल आंकवार आसतना जायते जाण दुवळ घालून वयता. काजार जातोच तें हुंयच्याय ना हुंयच्याय न्हवऱ्याच्या गोळ्याक पडटा. तेश कोन. आनी पयर हांवें पासून मरे आमगे थिंग कोणागे शेजऱ्या मरे एक तारवट सावध करपा आसलेलो. वखदार तेगे बोट सुकयलो म्हूण तो येवंक ना मुसता दर्या सुकते येयली म्हणून. मागीर वखदार तेणें म्हाका वयलोलो सावध करपा. हांवें केसो हांवें सांग डायलॉगां होदोळ गायलो मरे. आजची सावध डायलॉगांचे गेलोली. आयज पासून लोक उगडास करता. सावधी डायलॉग आसता. अरे केसो डायलॉग मारलो हांवें? हा ते डायलॉग सावधी मारलो ते आयकतो तूं? हा जाणा जाव मिस्टर, अकल न्हवरो तुमी जाणा जावात. रेबड्यात रावतलो रेडो चिकलात तेन्नाच रावना. रेबोड आनी चिको लिकून रे ते तूं आनी हांव जाणा रेड जाणा. जाणा जाव मिस्टर, रात जाली म्हणटोच किमसां येतात. पूण ती किमसां दिसाची केन्नाच येयनात. जाल्यार तूं म्हाका सांग ती किमसां दिसाची कित्याक येयनात? ती दिसा वयताय कामां वयताय. आज पयले फावटी आयकत मरे कामां वयताय म्हूण किमसां. जाणा जाव मिस्टर, एक चानी रडटना आपली शेंपडी हालयता. जाल्यार तूं म्हाका सांग ती चानी रडटना स्वताच आपली शेंपडी कित्याक हालयता? आतां हांव जाणा कितें हालयता ती. तें वोसांनी चानी खंय आतां ते खंय सुद्दां वचपाची. जाणा जाव मिस्टर, तांतयां फकत कोंबी घालता पूण कोंबो तांतयां केन्नाच घालिना. जाल्यार तूं म्हाका सांग कोंबो तांतयां कित्याक घालिना? कोंब कित्याक घायना? कित्याक कोंबो तांतयां घालूंक कोंब्या कडेन तांतयां न्हय.